बाबा तुझे नाव किते? माझे नाव शिवदास नायक. शिवदास बाबा, जेव्हा आम्ही लोकसभेचेर सगळ्याक भोंवता, दाबोली मतदारसंघात ऍडव्हान्टेज कोणाक असा दिसता? चडशे आतां पळोवपाक गेले जाल्यार काँग्रेसीन कॅन्डिडेट अजून डिक्लेअर करूं ना, आनी जो बीजेपीन कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला तो हाय लेवलीचो म्हळ्यार पयशेकारांचो, म्हणटकीर आमकां जो जाय आशिल्लो गरीब लेवलीचो, तेंच्यानी तो व्हडली पार्टी हें करून कित्याक ती केन्ना पब्लिके भितर येवना, म्हणटकीर ऍडव्हान्टेज आसा तेका, आजून काँग्रेसीन डिक्लेअर करूं ना. आनी आम जो हे जो डिक्लेअर केल्लो आसा तेकाय कांय स्कोप ना आरजीचो. आरजीचो म्हळ्यार बीजेपीचो कितें आसा तेकाच आतां चान्स पडपाक शकता, कित्याक आजून काँग्रेसीन कॅन्डिडेट डिक्लेअरूच करूं ना. खासदाराचें नांव जाणा तूं? साऊथ गोवा एम पी कोण आसा तो? सार्दीन आशिल्लो न्हू. 5 वर्सांचें काम कशें आसा तेजें? तेणें केन्ना तो फेसूच दाखोवना आमगे येवन, कोण बारीक लोकांक पळोवन तेणें, आनी तो खंय आशिल्लो खबरूच ना अजून आमकां. ओके, फाल्यां कोणी खासदार जिखो न्हू, तो 5 वर्सां खातीर तुमच्या मतदारसंघान कितें करचें दिसता तुका? मेन म्हळ्यार आमगे जो एअरपोर्ट हांगसरल्यान पळय शिफ्ट करपाचो पळय न्हू, तो तेणें करचो न्हू, कित्याक वास्को आनी दाबोली मतदारसंघ हो सगळो लेवली उडा पळय न्हू, ती आमगे हेजेरूच डिपेंड आसा सगळे एअरपोर्टाचेर. आनी हांव रिक्वेस्ट करता आमगेलो जो कोणी आमगेलो एम पी येता तेणें हांगसरली फ्लायट आसा ती हांगाच दवरपाची, आनी गेल्या ती फ्लायट हांगा हाडपाची.